आदले आयतारा शिसपणा उदेशी सुवार्थेंतली दुस्मानाचो मोग करा म्हणली शिकोवण आयकल्ल्यांक आयची शिकोवणी तितलीच तीक्ष्ण दिसता. सांगातासी शिकोवन कांय ओपारी आनी सांगण्या भाशेन आसची दिसता. आयची शिकोवन फारिजेवांक उद्देशून जेजू उलयला म्हणून सांगीत तरी ती शिकोवण पयल्यान पयलें ताच्या शिसां उद्देशींच आसा म्हणलें समजूचें गरजेचें. जेजूची शिकोवण म्हाका न्हय, ती फारिजेवांक म्हणून चिंतचो शिस फारिजेवपण उच्चारता म्हणयत. कुरड्यान कुरड्याक दिश्ट वरूंक जाता? जाप ना. ते दोगी कोणयेंत पडचे नात? जाप वय. एक शिस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्हय, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो म्हणली उतरां आमचो गुरू जेजू म्हूण सुचयतात. ताणें हेरांची जडती केली ना, देखून ताच्याय शिसांनी ताचे बरीच करूंक जाय शिवाय दुसरेच रितीन जिवंक जाता. हेरांतय सूख दाखोवन दिवपूच आनी चूक मांडपूच आपणाचें भक्तीपण आनी नितीवंतपण म्हूण चिंतल्या शिसांक आनी हे दिशेन पयलें स्वताचेरच नदर घालिनासलेल्या शिसांचें जिवीत एक अस्थिर आनी नाटकी जिवीत म्हणून जेजून कांय दाक्षेन दवरनासतना सांगलां. आपणांतयच आसचें उणेपण दिसनासल्याक वा समजनासल्याक हेरांतय आसचें उणेपण समजना म्हणली गजाल भोव जब्बर रितीन सुवार्थेंत व्यक्त जाल्या. समालोचन शास्त्र वा कावन्सिलींग वा सायकोलॉजी वा मनोविज्ञाना प्रमाणें हें सत. कोण आपणाकच सारकें समजूंक शकता तो हेरांकय बरें वळखूंक शकता. आपली गत समजल्ल्यांक हेरांचे गतींतय बिरमत उदेता. आमचे मदें आज भोवशा चुकी तिदूंची गरज नात, कांय हुस्को दाखयतली आनी बिरमत पावतली गरज आसात. हेरांच्या उणेपणा विशीं उलोवन आपल्याच काळजा भंडारांतले मेळे वंगच्यो जिबो गरज नात. उणेपण फूड करच्याक आनी भरती करच्याक उत्तेजन दिवपी फळादीक मनशांक गरज आसात. हें सगळें सांगतना म्हज्या दोळ्यांतलें आडें काडूंक वेळ जालो. बाय. शुभ वार्ता.